देर इज नो प्रोटेक्शन. ल्हान आसतना आमी एक केन्ना खंय मर्डर जाली ओ कितें जालें बरोसभर तो हुस्को आसतलो लोकांक. सगळे वेता थंय चायेच्या दुकानार बसीन वेताना बस स्टँड उलयत आसतले मर्डर जाल्ली. आयज डेली मर्डर, डेली रेप, डेली मॉलेस्टेशन. हांव जेन्ना दिल्ली गेल्लो पार्लमेंटान कोण मेवले गोवा के हे अरे शराब लडकी हे. हांवें म्हणलें सॉरी दॅट इज नॉट गोवा. तुमकां म्हणलें रॉंग इम्प्रेशन दिलां. आमचे गोवा म्हणटा ते रिच कल्चर, रिच संस्कृती, आमची हेरिटेज. हे म्हणे कोणे रॉंग इम्प्रेशन दिला ना म्हणटा हम लोगों को दिखाई देता है. फक्त नॉर्थ गोवा म्हणटा. नॉर्थ गोवा कोणे विकले आणीत न्ही. सो रेव्होल्युशन स्टार्ट जाला, बुन्याद घाली. हो आतां उजो आमी आख्खे गोंयभर लायतले. What do you think? The laws are not good enough? See, laws are there. Because the conviction rate is very less. Laws are there. But when some influential members from ruling parties are involved, people don't get justice. तांचे दोन ती बाय फोगट, सोनाली फोगट, तिचे कितें जालें? दामली केस ती. अरे शी इज अ बीजेपी लिडर. ती आयिल्ली गोंया. कशी अंडर वॉट सर्कमस्टान्सीस लॉज द पास ती पळोवपाक जाय. पार्लमेंटान कशी मारामारी जाता पळय तशी ती आर्ग्युमेंट जाता. मागीर फायनली कायदो येता. कायदो जेन्ना तो सारको लागू जावपाक जाय न्ही. कायदो आसा तुज्यान 10 वरां नंतर तुज्यान म्युजीक वाजोवपाक जायना. अंजुना जाता, मोर्जी जाता, कालांगूच जाता. तातूंत कोण एक MLA वेता अशें हात जोडटा, पांयां पडटा म्हणटा पुलीस इन्स्पेक्टराक म्युजीक बंद कर. अरे तिची हॉटेलां आसात, तांची हॉटेलां आसात, तांच्या हातून लावड म्युजीक वाजता. एज पर रुल्स रेग्युलेशन यू हॅव टू इन्स्टॉल साऊंड मॉनिटरिंग डिवायसीस. इतले डेसिबल्सां वयर वचत. हे 10 वरां नंतर बंद जावपाक जाय. दे आर ओनली वायलेटिंग. दॅट इज वेर इट आन्सर्स युअर क्वेश्चन. वेन द लॉ मेकर्स themselves are violating, how will the people? So political interference is 100%. the reason for increase in rape. It's a political police sagle involvement that is destroying Goa. But ही पवित्र स्थान देवा देवींचो आमी म्हणटा जमीन गोंया. They will damage Goa. हे पळय आसा पॉलिटिशियन आनी ते सगळे ड्रग डीलर्स आनी they will damage, but they will never be able to destroy Goa. Goa will remain Goa. Thank you. Thank you very much. नंबर घे. विवेकानंदाचा नंबर आसा तू. विवेकानंदाचा नंबर शेअर कर. सर एकूच बायट. तुम्ही म्हटले की तुमची फायल थंयपर्यंत पावना. आमचे साऊथ गोव्याचे MP हांगासर येयले आनी तुमकां मेळ्ळें आनी आतां ती फायल तेंच्या बरोबर दिल्ली वयतली हे बोमा गांवची. हय कित्याक आमी आतां पळय प्रेजिडेंटा कडेन पावयली. आमी फूल डिटेल पावयल्ली. तेंचे कडेन आमकां दिसा भितर आमकां रिजल्ट मेळ्ळो की हेजेर इन्क्वायरी चालू जाली म्हणून. पूण तेज्या उपरांत हांगा गोंयान जे पळय तेजेर हें जावपाक जाय तें खंयच जायना. आनी आयज आमकां कळोन जेन्ना कॅप्टन सर गडकरी सरा कडेन उलयलो तेन्ना तें कळोन येयलें की तेजे कडेन पर्यंत पावोंकूच ना कितें म्हणून. म्हणजे हे गोंयच्या गोंयान दामता म्हणजे हांकां कितें तरी हेंचो स्पेशल एजेंडा आसा हे गांवाच्या बद्दल. हो रस्तो एक निमित्त जावन आसा. आयज जेन्ना आमी ते फायली कडेन पावले पळय लँड सर्वेन तुमकां सांगलां हांवें जे लँड सर्वेन जी फायल तयार जाल्या पळय तेजेर सगळें कितें दाखयता. आयज हांव बोमकारांकूय एक सांगूंक सोदता तुमी विश्वास धरा की ना धरा. जर तर आयज आमी फाटीं रावले ह्या विशयाचेर आनी हे राजकारण्यांक बळी पडले जाल्यार आमच्या फुडल्या येणाऱ्या पिळगेक कोणान घालतले. कित्याक ह्या सरकाराच्या फोटिंगपणाक लागून. कित्याक आमी पळयली कितली फोटिंगपणां केली. जर तर आमी कितें जे प्रपोज करता फुडें जाल्यार हे सरकारान आमच्या समोर येवन आमी जे उलयता पळय ते फोट आसा हे लोकां समोर मांडचे. आमी समर्थ आसा. तुमी जे करता पळय न्हू तितली ही फोटिंगपणां म्हणून. कित्याक ज्यो गोश्टीचेर तुमी काला फायल तयार केल्या पळय
तितून सगळी फटिंगपणां आसा. खंयची दाखोव ती हांव दाखोवंक शकता. जर तर 4थें सेक्शन सोडून 5वें सेक्शन जर लागलें जाल्यार हे बॉम्ब काबार जाले म्हणून समजपाचें. आयज जर उठले ना जाल्यार दुसरे मोपा जातले हांगासर. जशे मोपाचे लोक रडटा तशें आमकां रडचें पडटलें. आयज एकवटान आमदार म्हणजे राजकारण सायडीक दवरून आमचो गांव आयज म्हाका दुर्दैवी दिसता. कित्याक हें पवित्र स्थान महादेव सातेरी, सती देवस्थान, तो मारू देवस्थान असले स्थान जेन्ना ह्या लोकांक लाभलां आनी हे राजकारणाच्या हातीन जर आमी हे सोंपयले, हे राजकारणी कितले तेंप आसतले. 5 वर्सांचे तांचो कार्य कोणाक सोदूंक वयतले. आयज तुमी पयलां आसतलें मोपान आयचो आमदार बाबूक बोटां दाखयता. केलें कोणें? करून गेले ते. आतां तशीच गोश्ट आमची जातली फाल्यां. करून हे वयतले, आमकां खावन हे वयतले. हे लोक झगडटले कोणा कडेन? करून गेले ते हात वयर काडटात, ते बेकार काडून गेले, गांव आमचो वयतलो. जर हांगासर खरेंच न्याय मेळपाक जाय जाल्यार सरकारान म्हाका दिसता खंय तरी जी गाबा कमिटी आसा पळय ह्या बीजेपी सरकाराची, तांकां एकान एक मनशाक खबर आसा जे बोमकाराचेर अत्याचार जाता ते खऱ्यांनीच खरे आसा हें हांव सांगूंक शकता. तितून बरे मनीस आसा. जे 2-3 जण हे आसा पळय तांकां नांवां घेयना, तांकां अशी हें लागलेली आसा कितें हो गांव काबार करून जे पळय कोण तरी बाबू तो त्या बाबूच्या गळ्यान जो घातला पळय गांव आमचो आनी तेजे कडल्यान कितें पळय हेणी घेतलां त्या खातीर हो खंयच्याय परिस्थितीन गांव आमी काबार करतलोच हो हट्ट तेणी गव्हर्मेंटाक दवरला. आयज हांव मागता त्या सरकारान बरे लोक आसा, तेणी खंय तरी हेजेर विचार करचो. हे जे लोक आतां 2 वर्सां झगडटा ते कित्या खातीर झगडटा. प्रत्येक मनशाक जे काबा कमिटीन आसा ते थोडेशे 5-6 जाण मनशांकूय खबर आहा. हांगा ऑलरेडी बायपास जाल्लो आनी तो कोणा खातीर हांगासर परतो रस्तो येयलो ते लोकांक खबर आसा. ते सीएमाकूय खबर आसा. हो सीएम कित्याक मूग गिळून ओग्गी आसा हें आमकां कळना. हेणें खंय तरी आयज बोमकारांक न्याय दिवचो पडटलो आनी ते कोल्लेकारांक. आनी जेन्ना कुंकळे सारक्या गांवांत जेन्ना बायपास जाता 8.5 किलोमिटर आनी जंय बोमान जो 2 किलोमिटर रस्तो आसा ते थंय न्याय दिवंक मेळना जाल्यार ही बोमकाराची दुर्दैवी गोश्ट. तुम्ही आतां म्हणला सरकारान थोडे बरे लोक आहा ते तुमकां सपोर्ट करपाक रेडी आहा कशें कित्याक? सरकारांचें कशें आसना तूं पयलीं पर्रीकर आसतना आतां जेन्ना पर्रीकर गेलो पळय त्या लोकांचो होल्डूच गेलो. आयज गोंयकार त्रासान पडले हेजें कारण कितें जाणा तूं? जे लोक त्या सरकारान गेल्या पळय तेंचेर हेंचो कंट्रोल ना. पयलीं गाबा कमिटी आनी तो पर्रीकार कंट्रोल करतालो हांकां. आयज तो कंट्रोल हेंचेर गेला. हो कंट्रोल आयज ह्या सीएमा कडेन ना. जर तर ह्या सीएमा कडेन आयज तो कंट्रोल आसलो जाल्यार आयज खंय तरी ह्या लोकांक न्याय मेळटलो आसलो. आयज उय करना आनी खंय करिना. अरे आमचे हेजे आन्सर तरी दिवंक जाय तेणें. Subscribe Go1 Update social media channel and press bell icon for latest notification.